प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आनीक एक नातालांची परब आमकां फावो जाता. त्या समयार तुमकां सोमेस्तान जेजूची कृपा आनी शांती हांव दिता. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचो जोल समोरुमोग आमी एकठांय येताना ताच्या येण्यान सोमेस्तान जो सासणीक बोरमासो उदेलो ताचो उगडास आमच्या मनान हाडुया. बोरमाश्याची यात्रे करा हो विशय जो आमच्या मोगाळ फ्रांसीस पाप साहेबान 2025 उत्सवीक वर्साक आमकां दिला, तो नातालांच्या व्हडट्या गुटाक जोडूंक म्हज्या मनान येता. नातालांची काणी जावन आसा एक यात्रेची काणी. बेल्या शारांत वचूंक मारयेन आनी जुझेन जी पवित्र यात्रा दवरली ती जाली एक विस्वासाची, नम्रतायेची आनी बोरमाश्याची यात्रा. आव्हानां आनी अवघडायां मदें तांचें काळीज देवाच्या बासावण्यान थीर रावलें. मारये आनी जुझे भाशेन बोरमाश्याची यात्रेकारां जावंक आमकां आपयल्यात. काळोखान बुडलेल्या संवसारान झगडी मारामारी, कोश्ट, दुबाव आनी वेगळो जार उप्रासतात तेन्ना देव आमकां सोडून दिना म्हूण जेजूचो जोल आमकां उगडास करता. जेजू आमचे सांगाती यात्रेन वांटो घेता, आमचे बरोबर चलता. यात्रेची वाट कितली अवघड जाल्यार जावं आमी मात बोरवासो सोडिना जावचे खातीर जेजू आमचे मदें चलता. प्रितीच्या इश्टानो, 2025 ह्या उत्सवीक वर्सान भितर सरतना आमचीं काळजां जेजूंत रिगोवन बरोबर चलुया. ताचो उजवाड आमचीं पावलां राखूं आनी आमचो आत्मो नव सरू. ह्या नाताला समयार बेल्या शारान जल्मल्लो बोरमासो आमच्या जिवितान एक मोगाचो आनी भावार्थाचो फोलेर जावंक पावो आनी शांती आशिल्ल्या संवसारान शांती बसूं. सोमेस्तान खुशालकायेन आनी बोरमाश्यान भरलेली जेजूच्या जल्माची परब आनी कुरपे भरीत नवें वरोस हांव दिता. Okay? Yes. Thank you. At midnight, we are joyfully and solemnly celebrating the nativity of our Lord Jesus Christ. In simple words, we are celebrating the birthday of Jesus Christ. He will be born tonight in a manger. He will be surrounded by his parents, Mary and Joseph, and there will be around his manger the shepherds, the animals, the kings worshipping him. And this Jesus is God, God becoming man. His name is Savior, which means he will save the entire humanity from every wickedness, from sin. And another name, which is very attractive one, is Emmanuel, which means God is with us. God is one like us, except in sin. So this event is called the mystery of incarnation. God takes our flesh, human flesh. And this gives us joy because
We were all awaiting His coming. His coming would bring us peace, joy, happiness. And for this reason, Jesus, the Savior, is called Prince of Peace. Peace is a great requirement in our times. The entire world needs peace, and peace comes from within, from our hearts. Therefore, this occasion, celebration of the birthday of Jesus, will provide us with an impetus to work in our society as brothers and sisters, promoting joy, happiness, justice, righteousness, and peace. And during the Mass, the priest will be singing Gloria in excelsis Deo, that is, glory to God in the highest, and peace to men of good will. And that is the time he will take the baby Jesus and place him in the manger. And then, throughout the Mass, there will be joyful hymns, people will be enchanting hymns, and people will be listening how the birth of Jesus has taken place, followed by a short reflection on the birth of Jesus. And then this Jesus will come into our hearts as we receive the Holy Communion. So it is a day and night full of joy for all of us. And in this celebration, people even from other faiths take part. They join us. And we too share our joy, our happiness with them. And we pray that Jesus, who is God, may bless the entire humanity. This is the opportunity for me to wish all of you a joyful and blessed Christmas. आयची रात खूप खूप आनंदाची रात आमकां सोमेस्तांक, कित्याक जो सोडवणदार आमी आशेंतेलां तो जल्मलो आयचे रात्री, आनी ताचो जल्म आमी व्हडा दोपाच्यान आनी बाबार्थान समोर उक्ता. तो म्हटल्यार जेजू, देव तो. देवान आपल्या पुताक धाडलो आनी देवान आमचें मनशा सैम घेतलें आनी ते भाशेन आमकां आख्ख्या मनीसकुलाक पवित्र आनी भाग्योन ताणी केली. ताच्या धर्मा प्रमाणे आमी आंकडी तिंकडी वाट सांडून दिवची तो आमकां उलो मारता. काळोख सांडून दिवचो आनी उजवाडान चलचो अशें तो आमकां म्हणटा, कित्याक जेजू क्रिस्त जावन आसा उजवाड. तो जल्मता एका गोरवांच्या गोट्यांत, कोणेच तांकां जागो दिवंक ना. मारिये ताची आवय, कसले त्रास हिणें काडले. जुजे ताचो बापूय तसोच कश्टावता, आनी देखूनच एके खावणेंत ताका जल्माक हाडलो ताणें. हें दाखयता देव कितलो ल्हान आनी कालतो जाता. कालतिकायेची देख, ल्हानविकायेची देख आमकां तो दिता. आनी तो सरभोंवती आसा मनजाती कडेन, मागीर दुसऱ्या शेपर्ड्स आसले, गोवळी आसले, तांच्या वांगडा आसलो. ह्या किरकोळ मनशांक आनी ह्या सोयंबाक ताणें रचलेल्या तो इतलो एकवटलेलो आसा. देखून आमकां खूब आनंद भोगता. आनी ताची कुशालकाय संतोश ह्या नातालांच्या समयार आमी सगल्यांक वांडटा. कोवीद मिसाची भेट जाता मदयानीर, आनी हे मिसाची भेट जातना आमी गायता, महिमा तुका देवा आनी शांती सगल्या मनशांक बऱ्या मनाच्या. म्हणटकूच तो जावन आसा शांतीचो कुंवर. ताणें शांती आमकां हाडल्या. तो आमकां बरी बुद्ध दिता आनी बऱ्या मार्गार आमकां तो घालता. देखून हो सोयग आमकां आमचें जिवीत नवसरावंक, आमचें जिवीत बदलूंक आनी नीत सांबाळूंक, माये मोगान आमी चलूंक, बोगसणें दिवंक, दया दिवंक तो आमकां उलो मारता. आनी ही ताची मॅसेज, हो ताचो निरोप आयच्या दिसा आमकां सगल्यांक. तर हो सोयग हांव घेता तुमकां सगल्यांक. हांव दिवंक एक कुशाल बरीत नातालां, देव आशिर्वादान भरलेली नातालां. मॅरी अँड हॅप्पी क्रिसमस. प्रितीच्या भयणी भावनो,
आयज आमी सगळीं खुशाल. आनी कित्याक खुशाल? आनी एक जेजूच्या जल्माची परब आमकां देवान आपल्या उदारपणान फावो केला. ह्या पासत पयले सुवातेर आमी आयज देवाक दिन वाचुया, आर्गां दिवया. ऑल ऑफ अस हॅव टू प्रेज एंड गीव थँक्स टू आवर हेवनली फादर. आनी हें कित्याक? हांव म्हणपाचो तयारी केल्या आमी ही खुशालकाय अनुभवूंक, ही खुशालकाय दुसऱ्यांक परगटूंक हाची आमी तयारी करीत आयल्या. 4 आयतार गेल्ले क्रिस्त येण्याचे परबेक आमची तयारी केल्या आनी जायत्या जाग्यांनी जायत्या इगोजांनी 4 वात्यो आमी पेटयल्यात. आनी आयज ही 5वी वात उजवाडाची वात. आयज ही परब उजवाडाची परब. देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. कित्याक? आमच्या मोगा पासून. गॉड लव्ड द वर्ल्ड so much that he gave his only son to the world. आनी आयज जेन्ना ही आमी परब मनयता हांव कितें म्हणपाचो, म्हज्या मनांतल्यान कितें येता? पयले सुवातेर ही परब आमकां दुसऱ्यांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटली परब. आनी दुसऱ्यांच्या जिवितांत खुशालकाय कशे भाशेन आमी वाडूंक जाता? कशे भाशेन दुसऱ्यांक खुशालकाय दिवंक जाता? उतरांनी आनी केरीत भाशेन आमच्या जिविताच्या देखींतल्यान. हांव म्हणपाचो कोन्यांनी उतरांनी आमच्यांनी दुसऱ्यांची जिवितांतली वात पेटोवंक जाता. बाय गिवींग अ गूड वर्ड टू अदर्स. दुसऱ्यांक एक बरें उतर दिवन आमच्यांनी ही बरी खबर परगटूंक जाता. भियोनाका, हांव तुमच्या सांगाता आसा. असलीं तर उतरां म्हणत प्रश्नांतला चलयल्या मनशाक आमकां घोटाय मेळटा. कित्याक जेजूस म्हणटा फियर नॉट, आय एम विथ यू. तर पयले सुवातेर उतरांनी. दुसरे सुवातेर आयज घडये आमी सगळीं खुशाल आसा. आनी खुशालकायेन जायतीं आमी येवजिलां. जावं कोणें मोटोर घेतलां आसतलें नवें, कोणें घडये नवो ड्रेस, कोणें घर पेंट केलां, नवे वस्तू घेतल्यात, जायतें. आनी आतां घडये मनांत चिंतात आसतलें आज बरें जेवण करया, बरें पिया, गरजेचें. पूण बराच भर आयज आमी एक मनांत हाडुया. हांवें कोणाच्या जिवितांत वात पेटयला काय? कितलीं बाबडी भाव भयणां आसतलीं, कांयच तांणी तयारीच करूंक ना आसतली. ताचो हांवें हुस्को दवरला काय? जेजू आमकां खंय मेळटा? आतां जेजू गोठ्यांत ना. आतां जेजू आमच्या दुबल्या धाकट्या गरजेवंत भावा भयणांचो हांवें मेळटा. जाल्यार आजून पासून तरी असली वात आमी कोणाच्या जिवितांत पेटोवंक ना. वेळ आसा. आयचो आख्खोच दीस आसा. आमी ही एक बरी करणी करून जेजूच्या जल्माची परब खुशालकायेन मनोवया. आनी हेंच करूंक जेन्ना जेजू आयज आमकां आपयता, आमच्या उतरांनीच न्हय जिविताचे देखींतल्यान ही दुसऱ्यांक बरें करूंक, ही परब दुसऱ्यांक बरें करूंक प्रयत्न करुया. सोंपयतना आय विश all of you a blessed Christmas and Happy New Year.